गोमंतक खबरापत्रान बेरेस्तारा 61व्या वर्सात पावल दवरले. खबरापत्राचो 60वो वर्धापन दिन गोमंतकान व्हडा दबाज्यान मनायलो. मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंता सयत हेर मानेस्तांनी कार्यावळीक हाजिरी लायली आनी परबी भेटयली. गोमंतक आतां खबरापत्रा सयत डिजिटल आनी टीव्ही माध्यमांत पावल दवरला. गोमंतकाच्या ह्या नव्या वाटचाली खातीर मानेस्तांनी परबी भेटयली. दैनीक गोमंतकाक 60 वर्सां पुराय जाल्या. दैनीक गोमंतकच्या पुराय टिमीक हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. म्हाका दिसता दैनीक गोमंतक गोंय मुक्त जाल्या पासून गोमंतक ह्या नांवांत प्रसिद्ध आसा. गोंयच्या लोकांक गोमंतक हो आपलोसो पेपर दिसता आनी सदोदीत सकाळी फुडें गोमंतक वाचप हें गोंयकारांक एक आपलेपण आनी हुनहुणीत बातम्यो गोमंतक दिता. गोमंतकाच्या नवीन टिमीक आनी गोमंतक टिवी जो सकाळ ग्रुपाच्या वतीन गोंयात सुरवात केल्या तेकाय बी हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. सगळ्यांत पयलू गोमंतकाक 60 वर्सांचे हांव वर्साचे निमित्त हार्दीक शुभेच्छा व्यक्त करता. ज्या गोमंतकान गोंयान विविध प्रश्न घेवन मुखार आयिल्ले आसात, कसलीच थंयचेच तरेची राजकीय बाजू न घेता आसता वास्तविकता मुखार हाडपा खातीर गोमंतकाचे एक मौलीक अशें योगदान जावन आसा. अत्यंत महत्वाचें पावल गोमंतकान उबारलेलें आसा. कारण आज बरेचशा ठिकाणी लोकांक आज चडसो वेळ मेळना पानां चाळपा खातीर. म्हणजे ज्या वेळाचेर एक गोमंतकाचे जेन्ना न्यूज चॅनल जेन्ना तयार जाता, वता वता किंवा मोबायलाचेर वता वता काही गोश्टी आयकपाक येता, तातूंतल्यान मुख्य जो उद्देश जो आसा तोय मुखार येता. आनी म्हाका दिसता हें अत्यंत मौलीक अशें पावल आज गोमंतकान उबारलेलें आसा. हांव 60 वर्सां पूर्ण केलां म्हणून गोमंतक हाका सगळ्या टिमीक शुभेच्छा दिता. डेमोक्रेसीन मिडिया न्यूजपेपर हो एक चवथी पिलर म्हणटात आनी गोमंतक गोंयान पयलींच्यान ते एक आपले कर्तव्य फुडें व्हरता म्हणून तांकां 60 वर्सां केल्या खातीर आनी अशेंच फुडें वचचें म्हणून शुभेच्छा दिता. ना हांव स्वता गोमंतक टिवीचेर एक दोनदां अपियर जाला आनी नवेंच चालू जाला, इलेक्शनाच्या मातसो पयलीं चालू जालो अशें म्हाका तेन्ना सांगिल्लें. सो तांची म्हजी शुभेच्छा आसा. गोंयच्या एकूण सगळ्या इलेक्ट्रॉनीक प्रेस जो आसा तेजे भितर आयज गोमंतक टिवी चॅनलान सुरवात केल्ली आसा आनी बरी गजाल आसा. गोमंतक म्हणटा तो शब्द गोंयच्या सगळ्या राजकीय आनी इतिहासीक सगळ्याच गजाली कडेन जोडिल्लो अशा पद्दतीचो हो शब्द आसा आनी तातूंत परत ताका इलेक्ट्रॉनीक माध्यम जोडिल्ल्या कारणान म्हाका अशें दिसता की गोंयची संस्कृती आसा, गोंयचे आचार विचार, गोंयचे कल्चर हें सगळ्या लोकां मुखार बऱ्या पद्दतीन मांडपाचें आनी नव्या जनरेशना कडेन पावोवपाचें काम गोमंतक ह्या निमतान करपाक शकतलो. एक बरी गजाल खरें म्हणजे ही गोंयच्या एकूण सगळ्या राजकीय सांस्कृतीक इतिहासीक मळाचेर घडिल्ली आसा. हांव म्हज्या स्वताच्या वतीन गोमंतक ह्या नवीन चॅनलाक मना काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता आनी यश हांव येता. हांव सगळ्यांत पयलीं सगळे गोमंतकाचे कर्मचारी वर्ग, सगळे पत्रकार आनी ज्या प्रकारच्या पत्रकारितेचे दाखले गेल्या फाटल्या 60 वर्सान गोमंतक ह्या वर्तमानपत्रान सगळ्या गोंयकारांक आमकां दिला आनी तातूंतल्यान तांच्या लेखणींतल्यान तांच्या बातमेंतल्यान गोंयच्या एकंदरीत सांस्कृतीक, सामाजीक, शैक्षणीक आनी राजकीय ओपिनियन मेकींग अशा प्रकारची मोठी भुमिका गोमंतक ह्या दिसाळ्यान सगळ्या गोंयभर हें केल्या, म्हत्वाची भुमिका निभायल्या. त्यामुळे आज तांचो 60वो वर्धापन दीस जो आसा ताज्या खातीर आमच्या शिवसेना गोवा राज्य हाज्या तर्फे सगळ्या समिती तर्फे हांव तांकां अभिनंदन करतां.